टँकरवाले ट्रीप चुकोवन कशें पोर्टेबल उदक गटरांनी सोडटा आनी ट्रिपीचे पयशे पचयतात ते प्रुडंटान ऑगस्ट म्हयन्यांत एक्सपोज केल्ले. त्या उपरांत टँकरवाल्यान गाडयेंत बिगाड जालो म्हूण सांगून भितरले भितर पीडब्ल्यूडीचे कानान घाले आनी पीडब्ल्यूडीन घालून घेतले. मात ते निमतान स्वता सुदिनानूच टँकरांचे ऑडिटाचो विशय काडिल्लो. आतां काही गोश्टी अश्यो म्हज्या कानार आयल्या की टँकर सारके नासता, कळमिल्ल्या टँकरांनी उदक हाडटा आनी त्या खातीर हांवें डायरेक्ट डायरेक्टर ट्रान्सपोर्टा रिक्वेस्ट केला की संबंद हेंचे ऑडीट कर. PWD tankers, all water supply tanker all over Goa which are in private हे एवरीवेर, आनी जे खरेंच अशें जर आसा कळमिल्ले टँकर बी जाल्यार तेचेर एक्शन घेवप. टायम फ्रेम बी तशी ताका 1 म्हयन्याची टायम फ्रेम दिल्या. आतां मेरेन गोंयभर खंय 50 टँकर कायदो मोडून चलतना सांपडल्यात. मंत्री सेफ्टी ऑडिटाचेर उलयता, मात आरटीओचे राज्याक असलें कांयच खबर ना. तांचे टँकरांचे फिटनेस चॅकिंग फक्त पासिंगा वेळार आनी रस्त्यार यो वच करतना टँकर मेळ्ळ्यार. ऑडिट अशें आमचें डिपार्टमेंट करिना, पूण आमचें रेगुलर चॅकिंग गाडयांचें चालू आसता आनी ज्यो ह्यो गाडयो टँकर आसतात ज्यो ट्रान्सपोर्ट रजिस्ट्रेशन म्हूण केल्लें आसता तांकां तांकां एन्युअली तेणी फिटनस रिन्युअलाक ते हाडचें पडटा. मदीं मदीं आमचे एनफोर्समेंट स्क्वॉड आसतात, तेय रस्त्यार भोंवता करतना तांकां टँकर मेळटा, दुसरे गाडयो मेळटा, बसी मेळटा, ट्रक मेळटा. ते वायलेशन कितें नोट केलें जाल्यार तेजेर ते एक्शन घेता. अशें तांकां जवळ जवळ 40-50 गाडयो सादारण आख्खे गोंयांत तांकां अशें सांपडलेले आसा which are tanker, आनी जेंचे रस्त्यार चलतना कितें तर वायलेशन तेंचे नोट जाल्लें आसता. एक तर खंय उदीक लीक करीत ते चल्ले, एक तर तेंचे नंबर प्लेट डिस्प्ले नासता, एक तर तेंच्यो फाटल्यो नंबर पार्किंग लायट्स बीन आसना, जावं मडगाड आसता ते मिसींग आसतात. अशें करून तांकां कितें कितें तरी तें अनवर्थी कंडिशन दिसल्या कारणान तेंचेर एक्शन घेतलेलें आसा आमच्या ऑफिसरांनी आनी ही कारवाय आज पासून चालूच आसा. जशें गाडयो अश्यो मेळटा ज्यो वायलेशन कितें करता तेंचेर ते एक्शन घेतात. ती चालूच आसतली अशी ही कारवाय चालूच आसतली. स्पेशल ड्रायव्ह अशी ना न्हू ऑल गोंयचे एक म्हयन्या भितर टँकर चॅक करुया अशी स्पेशल अशी ड्रायव्ह तशी अशी कांय ना, पूण जनरली एवरी तालुका आमची ऑफिसां आसात तांकांय बीन आतां टार्गेट दिल्ली आसा चॅकिंगेची, तांकां मेळ्ळें ते पळयता. त्या शिवाय आमचे 2 एनफोर्समेंट युनीट आसता, 1 for North Goa, 1 for South Goa. ते most of the time they are more on the road only because their work itself is field enforcement work. ते चॅक दवरता. They are also checking vehicles thoroughly on road. विधानसभेत 0 आवराक भाशण ठोकून जालें. पीडब्ल्यूडी आनी ट्रान्सपोर्ट दोगांयचोय मंत्री एकूच. सुदिनान मिडियाक उलोवन दाखयल्ली ती ऑडिटाची तथाकथीत अर्द आरटीओ मेरेन अजून तरी पाविल्ली ना. 3 म्हयने जाले तरी टँकरवाल्यांच्यो नाडयो आवपाची जाग माग ना. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी विजय तुकाराम मराठे.